Top 10 brought to you by International Institute of Hotel Management, Nuvem, Goa. Admissions open. सांग्यार 5.5 किल मायज 10 कोटींची देव माशाची अकारी पुलिसांनी केली जप्त. तिगांक अटक, 2 गोंयकार, एक मोटारूय जप्त. एक्सपोर्टर रॅकेटाचो दुबाव. बीजेपी राष्ट्रीय सरचिटणीस BL संतोषाची रातया गोंयाक धांवती भेट. गोविंदाच्या प्रकरणाचेर दामू बरोबर बसका. रातचो काणकोणात दामू म्हणटा योग्य वेळार उलयता. बस्तोड्या जोडप्याचेर जाल्लो हल्लो खुनाचो यत्न. अटक केल्ल्यांच्या जामिनाक विरोध. शस्त्रां अजून जप्त केल्ली ना. 8 फरार. जोडप्याचे कोर्टात इंटरव्हेन्शन. कोविडा विशीं केंद्रा कडच्यान कसलेच दिशानिर्देश ना, केशी ना. सद्याचे घडयेक तरी भिवपाची गरज ना, मुख्यमंत्र्याची जाप. गोंयच्या शेजार राज्यांनी कोविड पातळटा. सरकार लोकांच्यो जमनी बळकावन करता डबल ट्रॅकिंग. प्रदेश काँग्रेसीचो अध्यक्ष पाटकराचो सरकाराचेर फोग. पर्रीकाराचें उतर खंय सावंत सरकारान मोडले. रिझर्व्ह बँकेन रेपो रेट 50 बेस पॉयंटांनी देंवयलो. 6% आशिल्लो रेपो रेट 5.5%. Home loan, car loan, personal रिणांचो देंवतलो EMI. कोविडाचे देशभरात मेळून 5,500 दुयेंती. दिसाक 500 वाडले. सोंपले 55 24 वरां 4 जाणांक मरण. गोंयचो आंकडो मात 8 तो 8ूच. आरसीबीच्या रॅलीत चेंगराचेंगरी, 11 जाणांक मरण. चवकशी करपाक 4 जाणांक बेंगळुरू एअरपोर्टार धरले. आरसीबीच्या मार्केटिंग मॅनेजराक अटक. काश्मीरात संवसारांतल्या सगळ्यात उंचेल्या चिनाब रेल्वे पुलाचे प्रधानमंत्री मोदीन केले उक्तावण. पहलगाम आतंकी हल्ल्या उपरांत प्रधानमंत्र्याचो काश्मीराक विकासाचो बुस्टर. एलन मस्काच्या स्टारलिंकाक भारतात टेलिकॉम खात्याचे लायसन्स. DOT कडल्यान लायसन्स मेळिल्ली ही तिसरी टेलिकॉम कंपनी.